उपराष्ट्रपती पदा खातीर सकाळीं वेंचणूक. सीपी राधाकृष्णन एनडीएचो, बी सुदर्शन रेड्डी विरोधकांचो उमेदवार. सुदर्शन रेड्डी गोंयचो पयलो लोकायुक्त. फ्लायओव्हराचें काम सुरू करचे पयलीं सर्व्हिस रोड सारके करचे, मागीरूच काम सुरू करपाचें, पीडब्ल्यूडी मंत्र्याचे अधिकाऱ्यांक निर्देश. दाबोळे मतदारसंघात सरप्रायज व्हिजिट. 100 टक्क्यातले 60% एमएलडी उदकाचेर सरकाराक येणावळ, 40% उदकाची चोरी, लिकेज, मिटर बायपास आळाबंद हाडटले, मंत्री सुभाष फळदेसाय हेड ऑन. म्हापशा नगरपालिका करता हिंदूंक टार्गेट, गोटेश्वर नगरात हिंदूंचीच दुकानां सील. जाग जावो हिंदू संघटनांनी नगरपालिके भायर निदर्शनां, पालिका म्हणटा ॲक्शन कायदेशीर. म्हादय अभयारण्यात व्याघ्र प्रकल्पाविशीं हायकोर्टाचे आठ, सरकार सुप्रीम कोर्टात. कोर्टान त्या वाठारांतली सगळीं कामां प्रकल्पांक दिली स्थगिती, अभ्यासपाक सीईसी कडेन. पेडण्यां देवळां फोडपी विष्णू संतोष रॉयाक मोपा पोलिसांनी धरलो. पोलीस गस्ती केल्ले कडेन एके देवळाच्या वाठारांत सापडलो. हळर्णा वेताळाचें देऊळ फोडपी तोच. रशियेत कॅन्सराचें वासीन तयार, सगळ्यो टेस्टी क्लियर, इस्टर्न इकॉनॉमिक फोरमाची घोशणा. कॅलिफोर्नियात हरियाणाच्या तरणाट्याची हत्या, भौशीक सुवातेर घाण करतल्यांक हटकिले म्हूण केली फायरिंग, टर्की मार्गान बेकायदेशीर अमेरिकेत घुशिल्ले म्हूण दावो. नेपाळात भ्रष्टाचार आणि सोशल मिडिया बंदी आड तरणाट्यांचे आंदोलन, 12 जाण सोंपले. काठमांडू संसद भवनाचेर चाल करून लाखांनी तरणाट्यांचो जमाव. रशियाचो युक्रेनाचेर आतां मेरेन सगळ्यांत मोठो हल्लो, ट्रम्प म्हणटा रशियांचेर आनीक निर्बंध, झेलेन्स्की म्हणटा रशियाचें तेल घेतल्या देशांक ख्यास्त जाय.